नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. बर्च दुर्घटना, इबाडिल्ली कायदो आनी सुवेवस्था आनी हेर विशयाचेर गाजतले विधानसभेचें अधिवेशन. सरकारा वतीन वंदे मातरम गिताचेर 13 जानेवारीक जातली चर्चा. भगवान महावीर वन्यजीव अभयारण्यात विजेचो शॉक लागून एका ब्लॅक पॅन्थराक दुबावीतपणान आयलें मरण. रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांचो चल्ला तपास. झेडपी वेंचणुकेत खोर्ले मतदारसंघात काँग्रेसीन गोवा फॉरवर्डा वांगडा करपाक जाय आशिल्ली युती, जाल्यारूच भाजपाक मेळटा आशिल्लें हारोवपाक, सांगता गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय. फातोर्डा नेहरू स्टेडियमा लागसार खेळां प्राधिकरणान हॉकी खेळा मैदाना खातीर राखिल्ले सुवातेर जाल्यार कोयराच्यो राशी. सरकारान बेगोबेग हो प्रस्न लावचो तडीक. खेळगड्यांक दिवची थाकाय, थळाव्यांचे गाराणे. फोंडें पोट वेंचणुकेत मगोपा भाजपाकूच दितलो तेंको. भाजपान तिकेट आदले सर्गेस्त मंत्री रवी नायकाच्या पुताक दिवची. मंत्री ढवळीकारान आपल्या मताचेर ठाम. चांद्रा इगर्जेत मनयले थ्री किंग्साचे फेस्त. भाविकांनी फेस्ताच्या मिसाक केल्ली गर्दी. नाताळा उपरांत 12 दिसांनी जाता हें फेस्त. आता पळयात खबरो विस्तारान. बर्च दुर्घटना, इबाडिल्ली कायदो आनी सुवेवस्था, युनिटी मॉल, मेगा प्रकल्पांक दिल्ले परवाने ह्या विशया वयल्यान शियाळे अधिवेशन गाजतलें. बर्च दुर्घटनेचेर चर्चेची मागणी विरोधक करतले. सरकारा वतीन वंदे मातरम ह्या गिताचेर 13 जानेवारीक चर्चा जातली. विधानसभेच्या शियाळा अधिवेशनाक 12 तारखेच्यान सुरवात जातली. 5 दीस हें अधिवेशन चलतलें. ह्या अधिवेशनाचें कामकाज थारोवपा खातीर मंगळारा सल्लागार समितीची बसका जाली. विरोधकांच्या कोतान येवपी शियाळी अधिवेशनात तांकां फावोसो वेळ दिवचो. आतां सद्याक गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. हाचेर प्रश्नोत्तरांचो वेळ तशेंच डिमांडाच्या वेळार तांकां चड वेळ दिवचो म्हूण विरोधकांनी मागला. तशेंच बर्च बाय रोमियो लेन दुर्घटनेचो विशय विधानसभा अधिवेशनात मांडून न्यायालयीन चवकशीची मागणी करतलो अशें आमदार विजय सरदेसायान सांगलें. करप्शन हे गव्हर्मेंटाचे जे unemployment crisis, crisis in the health department, वयता थिंगा लोकांक मान घालपाचे प्रयत्न, मर्डर्स, क्रायम्स, रेप्स, हे सगळे जरी तर चोयल्यार from the last assembly till now, several issues need to be discussed because Goa today is in a crisis. And this we explained to the Honorable Speaker that extra time should be given to the members of the opposition. Aaj we saw that several private members' resolution have been put by people in the ruling. This shows that the government itself is not functioning. And they purposely abstain when their chance comes for private members' resolution. It is basically, this is also what we highlighted. We have told the Honorable Speaker, answer जे आमकां दिता, they do not give them within 48 hours. So these questions should be uploaded on the portal in advance. After that, J calling attention, आमकां extra chance दिवपाक जाय. Issue, pressing issues that are basically today has put us into an economic crisis, हेंय आमी त्या वेळार स्पिकरा लागीं मागलां. I find one thing very strange, that everything is being sought to be put on a sarpanch. When the government was sleeping, what are the powers of a panchayat? What is a panchayat? Re? Panchayat is a body which is made lame by the government, because the 73rd constitutional amendment has actually been murdered in Goa. How can you put the entire blame on them? What was the police doing? रातचे सदांच ते पार्टी चलताल्यो. पुलीस कितें करताले? पुलीस हप्तो खाताले. त्याच पुलीस डिपार्टमेंटाचो मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी करपाक मनीस आहा. So how can the magisterial inquiry be considered fair? Will never be fair. I don't know that sarpanch, neither have I discuss with him any of these issues, but I can tell you one thing for sure, that एक सरपंचाक बोट दाखोवप आनी उरिल्ली पॉलिटिकल क्लास आनी गव्हर्मेंट आपूण तातूंतल्यान भायर सरप हें जावंकूच शकना. सरकारान ह्या अधिवेशनात वंदे मातरम ह्या गिताचेर चर्चा करपाचो निर्णय घेतला. 13 तारखेक वंदे मातरम गिताचेर चर्चा जावची म्हूण सभापती कडेन मागला आनी तांच्यांनी तें मान्य केल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. बीएसी मिटिंगेची डिटेल सगळी ऑनरेबल स्पिकरान दिवपाची, because BAC meeting chair honourable speaker करता. It is an business advisory meeting. Business कसो 3-4 दीस चलतलो, 12 तारखेच्यान हाऊस सुरू जाता ते 16 तारखेपर्यंत स्पीकर will. Vande भारताचेर डिस्कशन, वंदे भारताचेर गव्हर्मेंटाचो हें आसा की वंदे मातरमाचेर डिस्कशन जावचें. आमी स्पिकराक रिक्वेस्ट केलें, स्पिकरान 13 तारखे दीस एक्सेप्ट केलें की वंदे मातरमाचेर डिस्कशन जातलें. Bureau report, Gomantak TV. Bhagwan Mahavir वन्यजीव अभयारण्यात आशिल्ल्या सोनावली देवळा लागसार एका ब्लॅक पॅन्थराक मरण आयिल्ल्याची बातमी मुखार आयल्या. ह्या मरण आयिल्ल्या ब्लॅक पॅन्थराक दुबावीतपणान शॉक लागून मरण आयला असो दुबाव आसा. पळयात. मोले भगवान महावीर अभयारण्य जें आसा, जे गांवांत सोनावळी येता आनी थंय दुधसागर देवूळ आसा, ते दुधसागर देवळा कडेन काल जो ट्रान्सफॉर्मर आसा, लागीं सरात जो ट्रान्सफॉर्मर आसा, त्या ट्रान्सफॉर्मराक काल ब्लॅक पॅन्थर लागोन ताका विजेचो शॉक लागोन तो मरण आयिल्लें आसा. आनी ही एक वायट घटना, एक दुखद घटना अशी अभयारण्य घडलेली आसा. ताका लागून काल जेन्ना ही घटना घडलेली ती जेन्ना RFO Siddhesh Naik हाका कळ्ळी तेन्ना तेणी घटनास्थळी धांव घेतली आनी तेणी थंय रितसर जें कितें करपाचें आहा तें सगळें केलें आनी रातभर ताका पाळत दवरिल्ली तेजेर. आनी सकाळीं जेन्ना जेन्ना हेजी म्हायती वरिश्ठ अधिकारी जिसवर्की हाका दिली आनी तेणी आयज सकाळीं तेणी घटनास्थळी भेट दिली आनी तेजे बरोबर आमचो मोले जो पशुवैद्यकी डॉक्टर आसा केतन चौगुले आनी अंकीत नायक हेणी, कृष्णा नायक हेणी थंय वचोन त्या ब्लॅक पॅन्थर जो मेल्लो तेजो पोस्टमॉर्टम केल्लो आसा आनी त्या ब्लॅक पॅन्थराक मागीर टायगर रुल्स प्रमाणे तेका अग्नी दिलो आनी सगळे संस्कार पूर्ण जातरीर तेंच्यांनी तेका अग्नी दिल्लो आसा आनी अग्नी दिवन जातरीर ही वायट घटना म्हणून ती एक नोंद जाल्ली आसा. पूण ही जो ट्रान्सफॉर्मराक लागून जो तेजो मृत्यू जाला त्या संदर्भात वन अधिकारी हेणी सांगलें की आमी तांकां लेटर करतले आनी जे ट्रान्सफॉर्मराची कनेक्शनाची ज्यो वायरी आसा तांकां सगल्यांक केबल वयल्यान कवरींग कितें करचें अशें म्हणून तांकां आमी लेटर करतले म्हणून सांगलेलें आसा. कारण मोले अभयारण्य जें आसा ताका भरपूर अशीं जनावरां आसा, वेगवेगळीं जनावरां आसा आनी परत अशी घटना घडची न्हू म्हणून हें करून आमी घेतलें अशें तेणी सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मोलेच्यान एकनाथ खेडेकर. खोर्ले मतदारसंघात गोवा फॉरवर्डाचें अस्तित्व नाशिल्लें जाल्यार मतदानाच्या टक्केवारींतल्यान आमी दुसऱ्या क्रमांकाचेर येवचे नाशिल्ले. खोर्ले मतदारसंघात काँग्रेसीचें अस्तित्वच नाशिल्लें. काँग्रेसीन आमचे वांगडा युती केल्ली जाल्यार आमी भाजपाक हारोवपाक मेळटा आशिल्ले अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायाचें म्हणणें. अस्तित्व नासतना सेकंड कशें आयलें आनी तुमी आनी असले हाका कॉमेंटाक व्हॅल्यू कसो दिना. आमी जर तिसरे आयिल्ले जाल्यार हें सगळें आर्ग्युमेंट बसतालो. आमी सेकंड आयले, अस्तित्व काँग्रेसीचें ना, काँग्रेसीन आमकां अलायन्स करपाक जाय, आमी जिखपाचो शिकतो. काँग्रेसीन जर सारकें चिंतिल्लें जाल्यार श्रीपाद नायकाचो चलो पडटालो, तो कोणा खातीर पडलो ना ती वचून चॅक कर. आमी सेकंड आयले, आमी तिसरे येवना. सेकंड आयले ते मनशाक बोट दाखयता आनी अस्तित्व ना म्हणटा. अस्तित्व ना जाल्यार खंयचे आमी फातोर्डीच्यान मतां हाडली ती कितें उलयता ते. दोनूय कडेन फ्रेंडली फायट जाल्या ते आमी सेकंड आयल्या. आदोवर तर अस्तित्व आमचें आशिल्लें. You did not decipher आनी you did not study the situation on the ground. Were you to study it you would have had a proper alliance with it and you would have won the seat. Fatorda Nehru स्टेडियमा लागसार हॉकी खेळगड्यांक थाकाय दिवपा खातीर सुवात आखिल्ली. मात ह्या सुवातेर सद्या कांय सैम विरोध्यांनी कोयराच्यो राशी हाडून उडयल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. ह्या मैदानार सर्कसी जाल्यो, गाडयो पार्क लेगीत केल्यो, पूण अजून मेरेन खेळगड्यां खातीर हॉकी मैदान जावंक ना. ताच्या बदला आतां कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. ह्या सुवातेक केन्ना न्याय मेळटलो थळावे जाप मागतात. तो हॉकी ग्रावंड एक्वायर केल्लो गव्हर्मेंटान तेजेर डाबरी हाडून घातल्या, गार्बेज हाडून घातल्या आनी ती काडपा जाय आनी ती साफ करपा जाय आनी गोवोरमेंटान तो हॉकी ग्रावंड लोकल लोकांक करून दिवपा जाय. आयज हांव फातोड्डा आमचो प्रॅक्टीस ग्रावंड आहा तेजे सायडीर आसा आनीक हो जागो हॉकीक गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्लो जायतीं वर्सां जालीं, पूण हाच्या ग्रावंडाचेर सर्कस येताली, सर्कस पळयली आनीक जेन्ना प्रायम मिनिस्टर मोदी आयलो तेन्ना हांगा पार्कींग केल्लें, पार्कींग केलें, बस स्टँड पार्कींग केल्लें, बस हांगासान सोडिल्ल्यो जेन्ना तेन्ना तो निवळ आशिल्लो. आतां हो गार्बेज येवन सारको डॅम जाल्लो आसा. जेन्ना हॉकी ग्रावंड एक आमचे इस्ट सायडीन जाल्लो आहा तो एक आमचो बरो हॉकी ग्रावंड करचो आनीक गव्हर्मेंटाक म्हजी विनंती. आनीक हो कचरो हाडून हांगा उडयता, तो कचरो कितलो डंप जाल्लो आसा आनीक ते सायडीन फिश मार्केट आसा, फिश मार्केट आसा आनीक फ्रूट सगळे विकता आनीक हे सगळें पोल्युशन उजो घातिल्लो आहा, उजो घातला आनीक तो सगळो धूल धुंवर तो ते सायडीन आमच्या मार्केटांतल्यान फ्लो जाल्लो आसा. म्हाका गव्हर्मेंटान हाजेर निश्चेद मारपाक जाय आनीक जाता तितले हो हॉकी ग्रावंड नाजाल्यार कितेंय गव्हर्मेंटाचो एक प्रोजेक्ट, बरो प्रोजेक्ट कसले डिपार्टमेंट प्रोजेक्ट हांगा हाडचो ना जाल्यार आमचो हॉकी ग्रावंड करचो. आमची एक गव्हर्मेंटा लागीं विनंती आनीक म्हाका दिसता गव्हर्मेंट करतलो म्हणून. जेन्ना हें एक मारगांव सिटीन व्हडलें डॅम जाल्लें अशें दिसता जाल्यार हांगा व्हडले इंटरनॅशनल गेमी जाता, आमची ISL जाता, IPL, not IPL, ISL जाल्ले आसा आनी जेन्ना फॉरेन कंट्रीचे गेम येता तेन्ना फाटीं आमची ज्युनियर फॉरेन आमगेले अंडर 17 वर्ल्ड कप जाल्लें आसा तेन्नाय लोकांक हांगा दिसता जे कितले आमचे ग्रावंडा सायडीन कितले डस्ट आहा तें पळोवंक मेळटा, तें वाचलें पळोवंक नाका अशें बरें जावचें अशें गव्हर्मेंटा कडेन विनंती. स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन आमचो जो फाटल्यान जागा आसा तो हॉकी ग्रावंडा खातीर एक्वायर केल्लो, पूण कितलीं वर्सांच जालीं हाजेर कांयच जावपाक पावलें ना. ताका लेवलिंगूय केल्लें, भरून काडिल्लें, एक्चुली तें ओपन फिल्ड पूण तें एक्वायर करून मागीर भरुनूय काडिल्लें. जेन्ना PM मोदीची हांगा मिटींग जाली तेन्ना हांगा आनीक लेवलिंग करून बरे भशेन थंय बस स्टँडूय केलो, हांगच्यान बसी वचपाक लागल्यो, सगळ्यो बस स्टँड हांगच्यान ऑपरेट जातालो जो KTC bus stand आसलो. ताजे नंतर हांगा जो ओपन स्पेस तसोच उरलो, पूण ऑथॉरिटीन तेन्ना कांयच केलें ना आनी हळू हळू लोकांनी चान्स घेवन हांगा डेब्री उडोवपाक स्टार्ट केली. ती म्हणजे ती मडगांवची मुन्सिपालिटीची जे ड्राय वेस्ट येताली ते तांणी हांगा उडोवपाक स्टार्ट केलें आनी लोकांक ओपन चान्स पडलो की हांगा एक डंपींग यार्ड जावपाक. मोठ्या प्रमाणान हांगा ड्राय वेस्ट, मागीर डेब्रीज, कोण लांकडां अशें सगळें सामान उडोवपाक लागले आनी आनी एक करपाक लागले की लांकडां उडयलीं की ताका रातचें हाडून उजो घालप. तेजे नंतर अशें करून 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 आतां हांगा एक रान जाल्लें आसा मोटें, ताजेर झाडांय वाडिल्लीं आसा आनी हॉकी ग्रावंड जावपाचो तो तसोच उरला. स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीक जेन्ना विचारलें ते म्हणटात आमचे प्लॅन चालू आसात, आमचे मॅपींग चालू आसा, आमी आनीकय प्रोजेक्ट हांगा करपाक सोदतात, पूण अजून पर्यंत काय हांगा ग्रावंड जायना. अशे कितलेशे स्पोर्ट्स आसात तांकां ग्रावंड ना. हांगा लागींच धाकले धाकले भुरगे स्केटींग खेळटात, मोठ्या प्रमाणान गोंयचे भुरगे स्केटिंगाक पार्टिसिपेट जातात, मेडलाय काडटात. ते तांकां स्केटिंगाक ग्रावंड नाशिल्ल्या कारणान ते SGPDAचे जो पार्कींग लॉट आसा थंय सांजे मायत्याक डांबरी डांबरी रस्त्याचेर प्रॅक्टीस करतात. सो एटलिस्ट गव्हर्मेंटान हॉकी जर करना जाल्यार थंय हांगा तरी एक बारीकसो स्केटींग ग्रावंड करून हांगा निवळसाण करून ते भुरग्यांक दिवचें, ताजे प्रमाणे ती प्रॅक्टीसूय करपाक बरी भशेन पावतली अशें आमकां दिसता. लोकूय अशें उलोवन दाखयतात की हांगा एक तर कसलोय तरी ग्रावंड करचो ताजे प्रमाणे ताचो त्या जाग्याचो उपयोग जातलो. हो बेगींतले बेगीन करपाची गरज आसा. म्हणटा तेजे खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू. फोंडें पोटवेंचणुकेंत मगोपा भाजपाकूच तेंको दितली. त्या पोटवेंचणुकेची तिकेट आदले सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांच्या पुताकूच दिवपाक जाय ह्या आपल्या विधानाचेर आपूण ठाम आशिल्ल्याचें मंत्री सुदीन ढवळीकारान सांगलें. मंगळारा विधानसभेत सल्लागार समितीची बसका जाले उपरांत पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाची जाप दितना मंत्री उलयलो. फोंड्यां बायपोलाचो अजुनूय विशय चर्चेंतच आसा. सो नवे वर्षाच्यो सगळ्या शुभेच्छा दिता आसतना अंदूंचें असेंब्ली इलेक्शन बायपोल एक फोंडा आसा तें बरें तरेन जातलें. नक्कीच भारतीय जनता पक्ष जो उमेदवार आमचो दवरतलो आनी जो मागीर आमी मागला तो डेफिनेटली निवडून ना, पण तुमचो कांय तेजेर हें आसचो ना बाबा आमकां ना. बाबा बीजेपी आपणाचो आनी आमी ताका फूल हें फेथ सपोर्ट करता. ना, पण फाटीं तुमी म्हटलेलें की रवी नायक चेड्याक दिवचें म्हणून. हय, हांवें अजून तशेंच सांगलें रवी नायकाची सो तुमचो व्यू पॉयंट तोच आसा अजुनूय. मगो पक्षाचो व्यू पॉयंट तो आसा. ताचे मगो पक्षांत हांव आशिल्ल्या कारणान म्हजे जे विचार मगो पक्षाचे आसा ते घेवन हांवें मुखार वचपा जाय आनी आमी युतीन आसा आनी युतीचे जे विचार आसा ताचे बरोबर आमी रावपाक. मंगळारा चांदरा इगर्जेत थ्री किंग्साचें फेस्त मनयलें. नाताळा उपरांत 12 दिसांनी जावपी हें फामाद फेस्त. 3 राजा जेजू क्रिस्ताक मेळपाक वतात ते ह्या फेस्ताक प्रतिकात्मक रुपान दाखयतात. भाविकांनी फेस्ताच्या मिसाक गर्दी केली. दर वर्सा हें फेस्त 6 जानेवारीक जाता. चांद्रा कासावले, वेळसांव, रईश मागूश ह्या वाठारांत थ्री किंग्साचें हें फेस्त जाता. पुर्वज सावन आमगे हें फेस्त करीत आहाय आमी बरे उमेदीन आनी सदांचे भाशेन आज आमगेले चांदो कावरीचे 2 जाण विद्वान रे आनी एक गिरदोली गांवचो हे तिगोय मेण हिंगासोन ह्या सेंट पायटी चॅपलसोन इगोजी वयतले बरे मांडवडेन हॉर्साचे बसून आनी परवेचें मीस जातलें आनी परवेचें मीस जातकूच आमी तियात्र दवरला इगोर्जेन आज आनी फाल्यां आसतलो. तशें चांदोर क्लबान तियात्र दवरला आजच्या दिसा आनी फेत आसतलें आनी फेता हे फावटी 50 इयर्स मावंट बॉयज ऑर्गनायज करताय 50 वर्सां. My name is Sean Mascarenas and I thank Lord for making me a king this day, and I thank my parents for making this feast as wonderful as it can. I feel very blessed today that I get to impersonate one of the wise men. I'd like to thank my parents for making this day possible. Simon Mendes, and I am feeling very good to be a king today. I thank my parents for making me a king. And you also grandmother. Grandmother. It was her wish. येरादारी खात्यान 2025 ह्या वर्सा वट्ट 18,372 गाडयांचेर केशी नोंद केल्यात. तशेंच 94.31 लाख दंड वसूल केल्ल्याची माहिती येरादारी पुलीस अधिकाऱ्यांनी दिली. पळयात. येरादारी खात्यान 2025 वर्सा 18,000 वयर मोटर वाहन प्रकरणां नोंद केल्यात. तातूंत 94.31 लाख रुपया परस चड दंड वसूल केला. अधिकाऱ्यांनी जाहीर केल्ल्या आंकड्या प्रमाण धोक्याचे पार्किंग, नो एंट्री उल्लंघन आनी हेल्मेट नासतना दुचाकी चलोवप्यांच्यो कागाळी वळेरेंत पयल्या क्रमांकाचेर आसा. वेगान गाडयो धांवडावप, पिवन गाडी चलोवप आनी सीट बेल्टाचें उल्लंघन लेगीत एक हुस्क्याची गजाल जावन रावला. अंमलबजावणी मोहिमेक लागून रस्त्याची सुरक्षताय वाडत रावतली अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. गेल्या वर्सा आमचे फॉर the year 2025 18,372 चलन जाल्या आनी एप्रोक्सिमेटली 95 लॅक्स आमी चलन हें केलें इनकम. हय. कितले जागे खंयचे खंयचे प्लेसी तुमच्यो? आमची एरिया पडटा आमकां मारगांव पुलीस स्टेशनची एरिया, मागीर मायना कुडतरी आनी कुकुली पुलीस स्टेशन. आनी कसली कसली चलन आसा भितर? नंबर प्लेट्स सगळें, इवन ओवर स्पिडींग आसा, मागीर अल्कोमिटर म्हणजे ड्रिंकींग अल्कोहोल आहा, मागीर with parking, no parking, no entry, seat belt, number plate, सगळे केसी आहा भितर. अल्कोहोलाक बीन सस्पेन्शनाक धाडलेलें आसा. हय, एवरी हेल्मेटाची केसी आसता किंवा ट्रिपल सीट केसी, मागीर मोबायलाचेर उलयता ते केसी, मागीर अल्कोमिटर आनी second offence of over speeding. तांकां आमी जेन्ना चलन इशू करता पळय तेन्ना सस्पेन्शन धाडटा. ओके, टोटल कितले इनकम येयला म्हणटा तुमी गेल्या वर्सा? टोटल एप्रोक्सिमेटली 94,31,000 येयला. आनी हेतूंत जे आमचे थोडे केसी आसा पळय, अल्कोहोल केसीस आहा, ते कंपाउंडींग इन the court जाता, सो तो एमावंट भितर इन्क्लूड ना. ते कोर्ट एमावंट आहा पळय तो इन्क्लूड ना. सो मोर ऑर लेस ते कितले आसतले? ते अरावंड एक 4-5 लाख आसतले. ओके, सगळ्यान अशें वाडल्या केसी काय कमी जाले अशें? पयलीं आमचे आमकां ASI PSI सगळे केसी करताले. सो जेन्ना ते एएसआयचे पावर काडले तेन्ना ते मातशे केसी सबसायड जाले. खंयचे अशें मॅक्झिमम अशें कितें मेळ्ळें, हेल्मेट जावं आनी कितें कितें चड जालें केसी? हेल्मेट जे लास्ट कंपेरिजन आहा तेजे हेल्मेट आमचे प्लस आहा, प्लस ओवर स्पिडींग प्लस आसा, आल्कोमिटर केसी प्लस आसा. सगळ्यांत बरें आसा, चड वाडलें. हय. Bureau report, Gomantak TV. Feni आनी हुर्राक गोंयची वळख, पूण बदलत्या हवामानाक लागून पिकावळ उणी जाल्ल्यान शेतकारांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. दर वर्सा काजींनी करपून हाताक कांयच लागनाशिल्ल्यान शेतकारांचेर संकश्ट आयिल्लें. मात अंदू राज्यांत थंडी चड पडिल्ल्यान काजी बरोबर आंबे, पणस आनी हेर पिकावळींक बरो चंवर आयला. सुमार 80% शेतकार पिकावळींचेर आदारून आशिल्ल्यान शेतकारांक बरे दीस येतले अशें म्हणीत कृशी अधिकाऱ्यान खोस उक्तायल्या. पळयात. आमी पळयता की अंदूचो जो काजूचो सिजन जो आसा न्ही तो सद्या फ्लावरींग जें आसा तें बरें जाल्लें आसा आनी वातावरण सुद्दां जें आसा तें बरें आसा की थंडी जी आसा फाटल्या कांय वर्सां पयलीं जशी पडलेली तशी थंडी आतां पडपाक लागल्या. फाटल्या 20 दीस सुमार बरी थंडी पडलेली आसा आनी दिसाचें बरें वत येता, जेणे करून जे फेवरेबल कंडिशन आसा हे काजू, आंबे, फणस आनी बाकीचे ट्रॉपिकल फ्रुट्स आसात न्ही तेज्या खातीर आतां पर्यंत बरें जावन आसा. तर परतून कितें जाल्लें आहा की अंदूचें वातावरण काजू खातीर बरें आसल्या कारणान पीक बरें येतलें अशी आशा आसा. आनी कितें जातलें की जीआय टॅग केल्या कारणान फाटल्या एक 3 वर्सां जालीं की आमची माननीय आमदार आसा डॉक्टर देविया राणे मॅडमीन इनिशिएटीव घेवन काजू फेस्टिवल केल्या कारणान अवेरनस जो जाल्लो आसा काजू, गोंयच्या काजूचो आनी मुट्ट्याचो, आनी इवन जीआय टॅग जे करून तिणें खुबसो प्रयत्न करून केल्ले आसा. सो ताका लागून फुडें भरपूर स्कोप आसा मुट्ट्या खातीर, इवन काजू फेणी करपा खातीर आनी शेतकारांचे जी पिकावळ आसा किंवा इन्कम आसा तितूर भर घालपा खातीर निश्चितच तांकां फायदो जातलो अशें म्हाका दिसता. ते भायर आमचे जे लोक आसात किंवा शेतकार आसात हे 70 ते 80% लोक आसा हे शेतीचेर डिपेंड आहा, म्हणजे काजूचेर डिपेंड आहा. आनी जर पीक वेवस्थीत आयलें जाल्यार तांकां निश्चितच फायदो जातलो आनी तेंच्या इन्कमान चडान चड भर पडटली. गोंय वाचोवपा खातीर लोकांची चळवळ उबारपा खातीर इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा हांगा निवृत्त न्यायाधीश फार्दीन रिबेलो हांणी आपयिल्ले बसकेक व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. संस्थेचो हॉल उपाट भरिल्लो, तशेंच आझाद मैदानाचेरूय व्हड गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. न्यायाधीश रिबेलोन 10 मुद्द्यांचेर सनद जारी करून गोंयच्या लोकांक एकठांय येवन गोंय वाचोवपाचें आव्हान केल्लें. ताजेर चर्चा करपा खातीर ही बसका घडोवन हाडिल्ली. हे बसके खातीर राज्यभरांतले लोक पणजे मोठ्या संख्येन जमिल्ले. सभास्थळार उबे रावपाक सुवात नाशिल्ल्यान निमाणे आझाद मैदानांत बसका डिजिटल पड्ड्याचेर दाखोवपाची वेवस्था केल्ली. लोकांक आपल्या हक्का लागून Why should they come on the roads? आपल्या संस्कृती, आपल्या हेरिटेज ही सांबाळपाक लोकांक रस्त्यार येवपाक जाय. जेन्ना लोक उल मारतात सरकारान आयकपाक जाय, बसून दिवपाक जाय, समजून दिवपाक जाय आनी मागीर विचार करून yes there can be issues here and there. पण तो कॅमेरा हांवें आतां सुकण्यांनी हो कॅमेरा आतां गोंयच्या लोकां मुखार दवरला. बट हांवें चिंतलें लोक गांव गांवांनी आंग तेमचे शिमता पूण उलोवपाक कोण तयार ना. कित्याक लागून हांव काय 51 इयर्स हांवें कायद्या पाळून केला. हांवें भारताचे संविधानाचेर ओथ घेतलो to protect that constitution. And I said to myself, if others don't speak, I must raise my voice. I must raise my voice to bring about a coalition of all NGOs, activists, जे लोक गोंयच्या खातीर झगडटात तांकां एकठांय हाडपाक. आनी तांकां एकठांय तुमी हाडना जाल्यार आमी कितलेय चळवळी करूं, nothing will succeed. So those who are demanding action plan, मात रावात. 5 लोकांनी ऍक्शन प्लॅन सगळ्यांक करपाक जायना. दुसरे आमी कमिटी करतले, लोकां सगळ्यांक घेतले, विचार करतले what can be done and what can not be done. कोण म्हणटा हो डिमांड घाल, तो डिमांड घाल. सद्या आमची one day match, one T20 match सद्या. तुम्ही आमच्या बांगा द्या म्हणून, you are a future. तुमचो आवाज कित्याक बंद? Why are you keeping quiet against all the injustice that you see around you? It's time that you rise. Yet this Mankule in Goa is worth fighting for. And together we will fight. Bureau Report, Gomantak TV. 25वो रुपया महोत्सवी लोकोत्सव जानेवारीचे 9, 10 आणि 11 तारखेक जातलो. हो लोकोत्सव आदर्श युवा संघ, श्री बलराम शिक्षण संस्था, कला संस्कृती संचालनालय, आदिवासी संशोधन संस्था आणि गोंय सरकार हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडटा. ह्या निमतान लोकांनी व्हडा संख्येन हजेरी लावची अशें आवाहन मंत्री रमेश तवडकर हांणी केलां. आदर्श युवा संघाचो लोकोत्सव हो आमी आर्ट एंड कल्चर खातें तशेंच आमचें आदिवासी कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान की दर वर्साक आमी आयोजन करता. ह्या वर्सा 25वो लोकोत्सव आनी ह्या 25 ह्या लोकोत्सवाची ख्याती आसा की ग्रामीण लोकजीवन, ग्रामीण पूर्णपणाची संस्कृती देशा समोर जगा समोर मांडप हो आमचो कन्सेप्ट आसा आनी तो हळूहळू आमी दर वर्साक आमी ताजी व्याप्ती वाडत चल्ली आसा. ह्या वर्सा 25 वर्सां जाता आनी त्याच दृश्टिकोणांतल्यान ताजी तयारी फाटले म्हयनेभर हांगा चालू आशिल्ली आनी आतांय ती अंतीम टप्प्याचेर आयिल्ली आसा. सर, तुमी ह्या वर्साक एक वेगळे तरेचें काँग्रेसचें हें बांदून दालनां उबी करपाची कायम स्वरुपी, ताजे बद्दल म्हायती. न्ही, आमचो म्हणजे फुडलो हेतू जो आसा की आदर्श गांव हे 365 दीस ओपन करप हो आमचो कन्सेप्ट आसा. म्हणजे सादारणशे एक 200-250 लोक जर आयले तांकां रावपाची वेवस्था आनी तें पळयता आसतना पूर्ण गोंयचें ग्रामीण लोकजिवन जें आसा न्ही तें हांगा पळोवपाक मेळटलें. म्हणजे ताजी दालनां उबी करप अशा प्रकारचो विशय आमी सुरवात केल्लो आसा. आदर्श युवा संघाच्या वतीन यंदा लोकोत्सवाची सुरवात 9 ते 9, 10, 11 ह्या दिसांनी आमोण्यार जाता. ह्या निमित्तान मोठी तयारी चल्ला. स्वता मंत्री रमेश तवडकर जातीन लक्ष घालता, प्रत्येक जाग्यार त्या भोंवतान दिश्टी पडटा आनीक गोंयच्यान आनी गोंयची भायल्यान मोठ्या प्रमाणान लोक ह्या जाग्यार येवचो, लोकोत्सवाचो आस्वाद घेवचो आनी 25 वर्सां ह्या उत्सवाक जाल्ल्यान आनी हेज्या पेक्षा मोठो एक आमोण्या गांवान लोकोत्सव जावचो अशी ताजी मनधारणा आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर सोयरू कुमार. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.